मोफत महाआरोग्य शिबीर घेवपाचे निश्चित जाल्ले. गेले 15 दीस त्याची पूर्वतयारी चालू असली. 1-2 फावटी आमची मित्रमंडळी मेळ्ळी. 2 मेडिकल कॉलेजीस, एक केएलईज मेडिकल कॉलेज आणि हॉस्पिटल आणि रिसर्च सेंटर आणि बेळगावी, आणि दुसरे जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज आणि हॉस्पिटल बेळगावी हांकां इंटग्रेट करून एक दिसाचो मोफत मेगा कॅम्प घेवपाचो आमी ठरयलो. ताच्या खातीर ऑनलायन रजिस्ट्रेशन आनी सगळ्यो गोश्टी जाल्या. काल आमची फाटल्या आठवड्याक काल एकदा मिटींग जाली आनी ताका आमी शेवटचें रूप हे दिलें, स्वरूप दिलें. आणि आज ऑफिशियली प्रेसाक सांगप म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयली. हो कॅम्प हो विविध डिपार्टमेंटां, सादारण 18 डिपार्टमेंट्स, सगळी प्रमुख म्हणजे पेडियाट्रिक पासून गायनोकॉलॉजी आणि कार्डियॅक पासून कॅन्सर पर्यंत साधारण आमकां तांची ऑर्डर जी आसा भितर 122 डॉक्टर्स येतले, प्लस काही नर्सीस ज्यो येवपाच्यो. आमचे कडेन नर्सिंग कॉलेजीस आसा, त्यामुळे म्हटलें नर्सीस आमी ड्रॉप करुया आणि तितली संख्या थोडी रेडीच करुया. हे सगळे आयले की आदले दिसा येवप आसता, तांकां हॉटेलांनी वेवस्था खावची जेवपाची आसता, कारण आमी तो कॅम्प मोफत म्हटलेलो. मोफत डायग्नोसीस आणि मोफत मेडिसिन्स. आजच्यान आमचें रजिस्ट्रेशन सुरू जाता आणि प्रत्यक्षांत बदळ हॉस्पिटलाच्या दोतोरा कडल्यान म्हाका फोन आयलो की आमी तुमकां ऑर्डर जरी दिली तरी आमकां मातशें भितर ऑल्टर करूंक जाय. म्हटलें सांग न्ही कितें ऑल्टर करप जाल्यार. आनी ऑल्टर कितें जाल्यार म्हणालो तुमचो आमदार जो आसा ताणें प्रेशर घाला, दबाव घाला, म्हणजे आमकां ऑर्डर तुमी दिल्ली आसा, त्यामुळे ऑल्टराचो कसो हें तो आमी सगळी वेवस्था केल्या. आमचे कटआउट्स हे ते सगळ्यो गोश्टी तयार जाल्ल्यो आसा. त्यामुळे तरी ना सर म्हणाले आमी अवर चेअरमन वॉन्ट्स दॅट दीस कॅम्प हॅज टू बी हेल्ड एज पर द प्रिवियस एज पर अवर ऑर्डर, जावंकूच जाय, पूण तरी तुमचे कडेन उलोवपाक येता अशा स्वरुपाचें सांगलां. तुमची प्रेस तर हांवें पयलीं आपयल्लीच. आमच्या प्रेसी प्रमाणे त्या हेच्या प्रमाणे ठरयल्ल्या प्रमाणे 26 एप्रील आयतार आसा, त्या दिसा सकाळी 9:30 पासून हो मेडिकल कॅम्प चलतलो. ह्या वास्तून चलतलो. तांकां 24 रूम्स हे 3 मजल्याचेर दिल्ले आसा. ओपीडीज वेगळ्या वेगळ्या रुमांनी आसा. एक म्हाका जो आमच्या आमदाराचो अनुभव आसा किंवा अनुभव मेळटा तितूनसून ताची एक वृत्ती अशी दिसता की जे कितें आसा तें हांव करतलो. हांव 5 वर्सां खातीर आसा, त्यामुळे हांव हांगासरलो एडमिनिस्ट्रेटर किंवा हांव हांगासरलो
हुकुमशहा आणि हे सगळें पावलो पावली जाणवता. हांवूय म्हज्या सारको मनीस 5 वर्सांतली 4-4.25 वर्सां जालीं. हांवूय वगी आसता, हांव उलयना. खूब लोकांची बीन अपेक्षा आसता की हेणें उलोवचें म्हणून. म्हाजे कडेन येवनूय उलयतात. पूण खंयच्याय गोश्टीक एक लिमीट आसता, मर्यादा आसता अशें म्हाका दिसता. तो अभंग रिपोस्ट हो आमदार म्हणटा जाल्यार बेकायदेशीर आनी आमदार जेन्ना ओके म्हणटा तेन्ना कायदेशीर जाता. हांव आसा म्हज्या संमतीन जाल्यारच जातलो, नाजाल्यार ना. कोण शेक घालतलो, रेस्टॉरंट घालतलो म्हज्या परमिशनी जाल्यार हय, ना जाल्यार ना. ना जाल्यार ताचेर जाय ती गणनांतरां येतात. गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जे हांगा आसात, ऑफिशियल्स आसात, मामलतदार आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा किंवा PI किंवा बाकीचे पुलीस यंत्रणा आसा, ही सगळीच ताच्या सुचनेर वागता हें म्हज्या लक्षांत आयलें. काल ताणें आंबेडकर जयंती निमित्त हांगा स्टॅच्यू उबारलो. सरकारी मालमत्तेचेर जर स्टॅच्यू उबारतलो जाल्यार सरकारी परमिशन लागता. थंय म्हणजे बाबासाहेब आंबेडकरांचेर पूर्ण श्रद्धा आसा म्हाजी, पूर्ण आदर आसा. तांच्या मुळेच आमी आज हे दीस पळयतात. पूण एखाद्रो फावंटन केल्लो GTDCन ताचेर काही 3-4 कोट खर्च केल्लो, फुडें ब्युटिफिकेशन, इल्युमिनेशन केल्लें, मोठे उंच खांबे घातलेले, त्या खांब्यार केन्ना हांवें म्हजो कटआवट केन्नाच लायिल्ली याद ना. कटआवट हेंचेच आसतात. आतां ते खांबेय निखळटात. एक GTDCन केल्लें काम जे सरकारच्या पयशांसून केल्लें काम. खरें म्हणजे ते फावंटन जे बंद पडले ते चालू करप ही अपेक्षा आसता आमदारा कडल्यान, किंवा तेचो पाठपुरावो करप. ते फावंटनूच काडटा आनी तो पुतळो बसयता, हांव म्हज्या खर्चान बसयता हें भाश्य करप. सरकारी जागेचेर प्रायवेट मनशाच्या खर्चांतसून किंवा खंयच्या संस्थेच्या खर्चांतसून उबारणी जावंक शकना. हे खंय वता, खंयच्या दिशेन वता. म्हणजे घटनाकाराची एके दिसा आमी सन्मानान आदर करतात आनी त्याच दिसा घटना मोडपाचें काम जाता. GTDCन उबो केल्लो जो फावंटन आसलो तो GTDC कडेन आसा की ना आनी GTDC कडल्यान परमिशन घेतली काय ना. कदाचित GTDCन मागीर तो जर PWDक दिल्लो आसात रोड्साक, जाल्यार PWD कडल्यान परमिशन घेतल्या काय आनी ऑफिशियली आसूंक जाय न्ही. तो मोडपा खातीर जो खर्च जाता तोय सरकारचो वचूंक जाय, ताका फायनान्शियल सँक्शन आसूंक जाय, नवीन बांदतलो ताकाय आसूंक जाय. आनी तूं जर नवो तुजी खंयची प्रायवेट संस्था करतली जाल्यार त्या संस्थे कडेन MOU सायन करूंक जाय सरकारान. बरोबर म्हाका त्या 2 मेडिकल कॉलेजाचेर प्रेशर हाडपाचोय ना. ते कितें येवन सांगतात म्हाका तें हांव पळयतां. पूण ह्यो ज्यो गजाली आमदारान आरंभलेल्यो आसात, तुमकां पावलो पावली त्यो लक्षांत येतात, उलयनान बरयनान हें आसा, पूण पावलो पावली लक्षांत येतात. ही लोकशाही न्ही. आनी बाबासाहेब आंबेडकर, डॉक्टर आंबेडकरांक हें अभिप्रेतूच नासलें. तेचो नांव घेता आसतना त्याच्या लेखणीतसून उतारलेली एखादी गोष्ट तरी अंगीकृत करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आंबेडकरांच्या पुतळ्या पेक्षा तें काम मोठें जातलें.